जेजू म्हज्या तकाय पुता हांवें आपिल्लें बेसन दी पप्पा देवाचें बेसांव पुता बेसन दी पप्पा देवाचें बेसांव पप्पा बेसन दी देवाचें बेसांव पुता कितें आपिल्लें पप्पा आमकां भुरग्यानो म्हजे भलायकी दीस येताना फाट जावन उंच आसा आनी चड कितलो तेंपां काडीन म्हणल्यार म्हाका गुत्तो ना आनी चडशे दीस म्हज्या आंगाचें मूग जालें आनी भोव थोडेच दीस उरल्यात म्हणल्या बरें म्हाका भोगता देखून एक फावटी तुमकां आपिया तुमचे कडेन उलया आनी कितें म्हजी बापेची आशा आसा ती तुमकां सांगया म्हणून तशें म्हणू नाका पप्पा. तुका कांय जायना पप्पा आमी आसा न्ही भलायकेंत आसाय आमी आसा न्ही पप्पा तुवें आमकां शिकप दिलें आसा न्ही आमी तेगी जण वय दिलें पुता तुमकां शिकप तुमची आवय ल्हानपणार मरण पावली ताचे उपरांत तुमकां हांवें इतलें बरें शिकप दिलें रिची तिका गे पुता सांग पप्पा तूं म्हजो मलगडो पूत वय तुका हांवें दाक्तरगी शिकयलें समळ पप्पा पप्पा समळ थँक्यू तुका थँक्यू फॉर दॅट KMCंत MBBS तुवें केलें ताच्या उपरांत तुवें MD केलें पुता म्हज्या व्हडल्या व्हडल्या आजपर्यंत तूं वावुरलोय वय पप्पा पुरा व्हडल्या तुज्या व्हडल्या बेसावान परगांवान तुवें वावर केलोय तुज्या कुटुंबा सांगता तुजे बायले भुरगे सांगता तूं तुजें जिवन आतां बरें करून सारून आसाय पुता आतां तूं त्या अमेरिकांत त्या ट्रंपाच्या त्या शेत खंयच्या आसा ताचें व्हडलें रावलें रे तातूंत तूं ताचो पर्सनल डॉक्टर जावन तूं मोठो वावर करून आसाय पुता वय पप्पा तुका बरी कमाय आसा म्हाका कोत्ता तुज्या बेसावानी पूण ट्रंप तुजें पुरो आयकता म्हूण हांवें आयकलां पूण तुवें ताका कित्या समजणी दिवनय पुता ह्या वेळार तो त्या इराना कडेन लढायक उठलो आनी आसलो संवसारा पुरो नश्ट करून ताणें उडिलो पुता वय पप्पा ताका एक फावटी वचून सांग अरे हें करचें तुवें कामां बरी न्ही म्हणून खंडीत पप्पा खंडीत आतां वचून तो आमच्या पाव साहेबा कडेन काले बरो करून आसा पाव साहेबाक गाडी चोवन आसा हें ताणें करचें बरें न्ही पुता वस ताका वस ताका सांगे हें बरें तुवें करचें बरें खंडीत तो जावन आयकता आनी वर खंडीत बंद करतलो कळ्ळें मो जायत पप्पा ओके जायत पप्पा सानू सांग पप्पा सांग तुवें बारी परफुड जावन आसले रे पुता काय करचे पप्पा ल्हानपणा तुका इंजिनियरींग शिकप शिकयलें वय वय तूं बरो इंजिनियर जालोय वय पप्पा BTech केलें वय ताच्या वर MTech केलें पुता परतून तें पावना म्हण MBA केलें तुवें आतां सगळ्या संवसारार तुजें नांव गाजोवन आसा इंजिनियर सान्नू म्हळ्यार बारी नांवडीक नांव त्या गुजरातांत इतलेचे 3,500 करोड खर्च करून ते हे दवरले त्या वल्लभभाई पटेलाचें स्टॅच्यू केलां आनी आतां ते स्टॅच्यू पळोवंक लोक आर्यारीन येता पयशे भरून वय पप्पा 3,500 करोड ताच्या फाटल्यान तुजी तकली आसा म्हण हांवें आयकलां खंडीत पप्पा तुजी ती आलोचन पण वय वय अयोध्येंत तें हें दवरलें अयोध्ये मंदीर थंय बांदलें ताचें स्टॅच्यू तुवें तें केल्लें म्हण हांवें आयकलें पुता वय वय पप्पा तें पार्लिमेंट भवन इतलें बरें आसुल्लें थंय आसून आतां नवें पार्लिमेंट भवन बांदूंक तुजीच स्केच म्हण हांवें आयकलां कितेंय जावं संवसारभर तो नांवाडलें पुता आमच्या कोडयाळांत ते पंपेलांत ते एक फ्लायओवर तुवें 10 वर्सां काडलीं पुता तांची तुका बरो कामाय आसा म्हूण म्हाका गोत्ता आनी आतां तें स्मार्ट सिटी म्हणून सांगून म्हारग रुंद करचो बारीक करचो जेणे गुणाचो आज कॉन्क्रीट करची फाल्यां फुटोवची पुरा तुजीच तकली म्हूण हांवें आयकलां पुता कितें जावं तूं म्हजो पूत म्हाका समाधान आसा त्या विशयां म्हाका समाधान ना पूण तुजी कुटुंब बऱ्या तरान चलता म्हणून आयकून म्हाका बारीक विशय आसा पुता आनी तूं मेके हा पप्पा बारी सुळसुळो जावन आसलो तूं पप्पा बारी पोकरी भुरगो
आणि तो नामाच्या इतला तो त्या तोरांक तगडा पातूर मारतलो इतो पुरा दूर पात्र्याकडे येताली मुजेकडे येताली आणि तुका हांवें केशें सांबाळचें म्हणून म्हाका गोत्तू नासलें पुता आता बरो जाला न्ही पप्पा हांवें तुका तूं पयलीं हायस्कुलांत आसतना त्या NCCन तूं आसलोय तुका हांवें मिलिटरी धाडयचें म्हूण चिंतलें पुता पूण तूं नरकलें नाका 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 म्हळें मागीर तुका हांवें वकिलात कळोवंक धाडलें पुता बरो वकील तूं जालोय हय पप्पा. बरो शिकलोय BA LLB LLM पुरा शिकून आज आमच्या भारत देशांत एक नांवार्थीक तूं वकील जालें तुका जज जावचें चान्स आसलें तरी तुवें नाका नाकारलें नाका म्हळें तूं आसल्या जडजांक पुरो तूं मोठी भितर तर आसाय त्या कर्नाटकांत तो आमचो तो कोण तो मुख्यमंत्री रामा तो सिद्धरामय्या, सिद्धरामय्या होय सिद्धरामय्या आनी तो एकलो आसा न्ही आमच्या हाचे बरी कार्ड वळून एकलो मिनिस्टर कोण तो कोण तो DK तांकां बरो तुवें सांगून ते काल ते वट्याच्या वेळार गॅरंटी म्हणून ते हाडूंक तुजी आयडिया म्हणून म्हाका गोत्ता तांकां गॅरंटी म्हणून सांगून मस्त जाणांचे जिवन सुधरयलें वय पूण कितलोसो लोक तो मध्यम वर्गसो तांची फोटां ते मारली पूत पूण कितें जावं दी तुवें म्हजो पूत तुवें बऱ्या पावड्या पावले पुता वय बाबा हळे हांव तुमचे उलय नाका बाबा तू पुरो तुमचे कांय आशा ना पुता म्हाका एक आशा आनी हांव चड तेंप काडना सांग पप्पा चड तेंप हांव मेल्या उपरांत म्हज्या पेट्यांत तुमी एक लारी 50 लाख रुपये दवरचे म्हज्या पेट्यांत जाय बाप्पा खंडीत बाप्पा, खंडीत खंडीत हांव मेल्या उपरांत ते येता की या सेकेल येता की म्हाका गोत्तो ना ते गेल्या उपरांत कांय पयशे करचेंचे अवकाश आसा जाल्यार म्हाका पयशे जाय न्ही भुरग्यान खंडीत मागीर आनी एक तू काय आता कंट कर नाका आनी एक सांभाळ आता उलय नाका बाप्पा आम्ही 50 लाख देता बाप्पा उलय नाका आनी एक उता मेल्यार म्हाका मातयेंत पुरी नाका तूं भुरग्यानो म्हाका ती बक्क पडना त्या करंटान तूं दवरा पूण एक वेळा दवरा करंटान जाल्यार ಒಂದು दवरा पूण इगर्जेंत त्या तर्फेन ते वर्साचे 50,000 रुपये तुमी इगर्जेक दिजे इगर्जेक 50,000 रुपये ती दिजे आनी म्हाका ती उज्यान दवरल पयले कळ्ळें मग तेसो म्हजी आशा कळ्ळें मग बरें जाया भुरग्यानो बरें जाया जायते बरें जाया उलय नाका सॉक्स शर्ट जाय तुका शर्ट आसा गे सॉक्स सॉरी टी शर्ट पप्पा कितें जालें पप्पा तुका पोरूस आमी येवन तुजे कडेन उलोवन गेल्ले हांव इतल्या बरी आसली तुजी भलायकी कितें जालें पप्पा आमी तुजे खातीर मागून उंत आशिल्ले तुज्या भलायके खातीर कितें जालें पप्पा कितें आमकां सोडून गेलोय आतां आमकां कोण आसा आमकां हरएका पोंतांनी बुधबाळ सांगूंक बऱ्या वाटेन व्हरूंक पप्पा सोडून गेलोय की पप्पा तुवें सांगली पुरा उतरां आमकां उडास आसात तुवें सांगलें न्ही गी तुज्या वाटेच्या खर्चाक कांय तरी 50 लाख दवरीचे म्हूण सांगून ते आमी हाडल्यात पप्पा
ते अंगात ओरता येताना सांभाळून वर पप्पा. ए पप्पा ए पप्पा आमच्याकडे मुलीला निश्चय बाप्पा अजून गेले की आमका बाप्पा काल झालं निश्चय आलाय म्हणून कोणा तू देवाची सांगितलं बरे आम्ही आटले पुरे रेडी केले पप्पा तुझी भले की बरी नजर आमका सांगता आलं नाही पप्पा देवा ए पप्पा तुला सांगले बरे आम्ही 50 लाख आटल्यात पप्पा. अरे रिचे हा. त्या बायकाला खबर दिला रे आणखी येऊ ना आता येता आता येता तो गईन केला रे तो. फोन ऐकले त्याची आता पापा पापा गईन गेला. पापा बाप्पा सोडून गेलो तेच सुरू करा तुम्ही तेच सुरू करा देवा. पप्पा तुवे सांगले ने 50 लाख हांव एक करता आणि पुरा हांव 1 करोड 50 लाखाची चेक बरयता मागीर वंगा दौरता बाप्पा. तू सरकार गेला उपरांत चेक तू एनकॅश कर जायते पप्पा. जायते पप्पा. जायते पप्पा. वकीलने चलो रे पप्पा त्या दळा सांगले काले शिकाय पप्पा हो काला ते शिकाय नाका म्हणून सांगड ओय आला पळे बरं चगली बरं पहिले कण्णा गलचे गराकने